सुरयेन मचून कातरून घेयात आणि तातूंतलो तो येल्लो पार्ट आसता तो एका आयदनान काडून घेवया। हातून मागीर इल्लें मीठ, हळदीचो पिठो आनी मिरसांगेचो पिठो घालून मिक्स करून हे काडून सायडीन दवरया। तशेंच हांकां बरें स्मॅश करून घेवया। कालीन तेल गरम करून तेल बरें तापलें तशें तातूंत जिरे घालून ते 2 मिनटां भाजून तातूंत कांदो घालून तो बरो तळसून घेवया। मागीर तातूंत आले लसणाची पेस्ट आनी टमाट घालून तोय बरो भाजून घेवपाक जाय। तातूंत मागीर हळदीचो पिठो, मिरसांगेचो पिठो आनी कोथमिरीचो पिठो घालून मिक्स करून तातूंत ते स्मॅश केले एग योक्स घालात आनी चवी पुरतें मीठ घालून मिक्स करून हातून इल्ली ओली कोथमीर घालून मिक्स करून तुमचें हें स्टफींग रेडी आसा। तर तयार केलें स्टफींग ते तांतया भितर बरें भरून घेवया आनी मागीर तांकां दोनी सायडींनी बरो रवो लावन घेवपाक जाय। कालीन तेल गरम करून ते रवो लायले तांती एक एक करून कायलीर घालात आनी ताजे वयल्यान इल्लेशें तेल घालून थोड्या वेळान दुसरे वटेन परतून हे दोनी सायडींनी आमकां 1-2 मिनटां खातीर भाजून घेवपाक जाय। आनी तुमचे एकदम इजी भरिल्ले तांती